भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मगजनो कीर्तनान 91 ओळी 1 आनी 2 या सकाळीच्या वेळा नियाळसो विशय जावन आसा. देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. म्हज्या मगाच्यान मनशाचे उतार आमच्या मोती भितर गेल्ल्या वेळार जायते वेळ कन्फ्यूज जाता. जायते अस्कत काही सांपडटा. जावं तेच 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 सगळो वेळ आमच्या मोतीन गोंवते रावता आनी सगळो दीस आमचो पाड करता. मात्र न्ही असमाधाना वळा करून पिडेक घालता. आज देवाचे उतार आमकां कीर्तन 91 साम 91 वर्स 1 म्हणटा की पळया. जो मनीस परमोन देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. एक सिंपल उतार. तुम्ही वाचले उतार हर एक दीस नियाळले उतार हे जावन आसा म्हणटा पळया. जो मनीस परमोन देवाच्या आश्रयांत रावता जो मनीस सर्गीच्या बापाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. सर पदवी आज ताच्या हातांत आसा. ताच्या सावळेंत वस्ती करते. आज तूं कितेंय करते जाल्यार तुजे लोगी जायना. कित्याक जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 15 ओळी 5 आमकां म्हणटा गे ताच्या भायर आमच्यान कांयच करूंक जायना. आमी चिंता म्हज्या मोगाच्यान हे सगळें आमी चिंता जाफरो. हांव थंय वता तशें करता तें करता हें करता सगळें सरेंडर करया. देवा तुज्या हातांत समर्पण दिता. हांवें न्ही देवा तुवें करचें. बापा म्हजें कांय जायना. हे सगळें तुवें दिल्लें. तूं रचणार हांव रचना. तूं रचणाराक सगळें कळीत आसा. तुका खंय तावन खंय पावयचें खंय तावन खंय दवरचें सगळें ताका कळीत आसा. त्या खातीर म्हणटा की आपुरवायचे उतार एक घडी ते उतार सुटोन आमी वाचले जाल्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू खंडीत जावन वर्ते मागणें तें जावन आसा. पळया. जो मनीस परमोन देवाच्या आश्रयांत रावता. जो मनीस परमोन सर्गीच्या बापाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. प्रत्येक तरां बापान सर पदवी जेजूच्या हातान दिला. ताच्या सावळेंत आज वस्ती करताय. आनी आज आमी म्हणूंक जाय तो सर्वेस्पराक म्हणटा
तूंच म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो. बापा म्हजेले कांयच जायना, जेजू म्हजेले कांयच जायना. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आदार, तूं म्हजे कोटे. आज ह्या सकाळचेर सांगया आमी साम 91 वर्स 1 and 2 आपूण परतून सुटोवन वाचया. कित्याक ते मागणें जावन आसा. तेच मागणें आमकां आदार दिता, बळ दिता. आमचे मदीं कितली खंत आसा सकाळच्या वेळार, बेजारी आसा, रश आसा जावफ्रो, दावाचे, वसाचे, खरीचे, ते करीचे, ताका मेळाचे जायती राटावळी आसात. त्या राटावळ्या मदें आज सर्गेच्या बापाक सांगा. कित्याक म्हणल्यार उतार म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोठे, तूं म्हजो देव, तुजे दवरता म्हजो विस्वास. कोण म्हाका आज हेल्प करता, कोण म्हजे लॉन फारी करता, कोण आज मर्याद वेचेर आसा म्हजी, असले समस्या म्हजेर आयलात. कोण कोण खंय आसा, कोण आसा, कोण म्हज्या आदारा पावता. देव तुज्या आदारा 100% पावतलो. 100% देव तुज्या आदारा पावता. कित्याक म्हणल्यार ताच्या आसऱ्यांत हांवें आनी तुवें रावूंक जाय. ताच्या आसऱ्यांत आज हांव आनी तूं रावता वयसल्यार आज खंडीत जावन आम्हा सर्वांचे तो बेसांवां कृपा देवयतलो. न्हय आज सगळीशी अरे टेंशन टेंशन टेंशनाच्या आसऱ्यांत रावचें नाका, खंतीच्या आसऱ्यांत रावचें नाका, प्रत्येक तरां गाळी शिरापाच्या आसऱ्यांत रावचें नाका, आनी बेजाराच्या आसऱ्यांत रावचें नाका. देवाच्या आसऱ्यांत रावया. म्हज्या मगाचे न्हू, देवाच्या आसऱ्यांत रावलो कोण आज निराश जाला, देवाच्या आसऱ्यांत रावलो कोण सांपण पडला, देवाच्या आसऱ्यांत रावलो कोण आज कश्टा वळाक जाला. कश्ट आयले इम्पॉर्टंट न्ही, हर एकल्या जिवितांत कश्ट आसा, बेसर आयले इम्पॉर्टंट न्ही, अस्कत केले इम्पॉर्टंट न्ही. ताच्या आसऱ्यांत आमी सदांच रावया. त्या खातीर देवाक आमी अर्घ दिवया. एक घडये सकाळीच्या वेळार दोळे आमचे धांप्या जाता जाल्यार आनी बापाक अर्घ दिवया. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ. बापा तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. सगळी रात बापा तुवेंच आमकां सांबाळून व्हेल्ले न्ही गी, आनी हो दीस आपुरबेचो दीस तुवेंच आमकां दिलाय न्ही गी. बापा ताचे मुदेंची राटावळ्यो, इराराय, बेजाराय, अस्कत काय असमता हे सगळे तूंच पयस काडटलोय म्हणून आमकां भरवोसो आसा. बापा त्या खातीर काळजांतावन तुका आमी अर्घ दिताव, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. एक घडी हे सकाळीच्या वेळार मोठवी शिकोण आमी आयकवया. देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक म्हणटा गे धर्म चक्रत्यांत अविस्मर्धा वळी 1 इकडे वाचया आमी. सेझारियांत कार्नेल नावाचो एक मनीस आसलो. हो इटालियन पौज नावाच्या रोमी पाटलामेंत एक शतापती. तो आनी ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत. तो आनी कोणाचे कार्नेलाचे घराणे, तो कार्नेल आनी सगळे ताचे घराणे देवबिरांतीची आनी भक्तीपणाची मनशां जावन आसली. मुखार लोकांक तो जायते दान धर्म करतालो. पळया फर्स्ट पॉयंट, लोकांक तो जायते दान धर्म करतालो. आसल्यान कितेंय आसूं दी, कितेंय आसूं दी. हांवें थोडी कुटुंबाची गणितां आयकल्यात. म्हणजे मग न्हू थोडी कुटुंबां फाटल्या 4 वर्सां जावन आयताराच्या वेळार आयताराचो दीस ती वेस्ट करनात. आयतारा थोड्या कश्टांत आसल्यांक तेणी मेळचे, गरजेवंतांक आसल्यांक तेणी मेळचे. हप्तोभर कितें एक डब्यान या कॉयन्स कितें घालून दवरला, इवन खंयच्या एका बॉक्सान कितें घालून दवरलें वयस जाल्यार आयताराच्या वेळार तांकां मेळिल्ल्या वेळार ताणें कितेंय व्होर दुबळ्या धाकट्यान दिवचें. जायती सेवा सक्री आमच्या मदें करनासात, आमच्या मदें उदार मनाची आसात, आमच्या मदें आमी जायती भाव भयणी देवाच्या कुशे प्रकार जियेते आसा. हांगा कार्नेल नांवाचो मनीस आसलो, ताजी एंटायर फॅमिली देवबिरांतीची आसली. मात्र न्हय गी तो हर एक दुबळ्यान दान धर्म करनासलो. मुखार आनी देवा लागीं सदांच मागतालो. देवा लागीं एक दान धर्म आनी एक मागणें दोनी तेज्या जिवितांत आसले. थोड्या पटी आमच्या थोड्या जाणांच्या जिवितांत आसा जावं मागणें आमच्या जिवितांत चड आसा. सेवा चाकरी ना, दान धर्म ना. फिरगस कुटुंबांत कितें वचून एक करचें, इवन फिरगस कितें उणें आसा तें वचून हेल्प करचें, आतां तें ना. जाय तेवढे वाड्यांत गरज आसा, इवन वाड्यांत कोणाक कितें हेल्प जाय गरज आसा, आमकां तें थोड्या पटी जायना. कित्याक मागणें आमी कितें 3 वरां 4 वरां मागणें येता. कित्याक म्हाका मागणें करूंक आसा. मागणें म्हज्या मगाचें न्हू, तुजी सेवा तुजी साकरी ती एक व्हडलें मागणें जावन आसा. जायते पटी कुटुंबां मदें कितें गरज आसा तें पळय, न्हय की म्हाका मागणें करूंक आसा. थोड्या पटी आमी मागणें म्हणून हायलायट करन आमी जायती बरी कामां
आमी उगडोवन सोडटा. हे दोनी कार्नेलाची जिवितां आसले पळय. कार्नेलाच्या जिवितान बरी कामां आसली. सेम तोबिताच्या जिवितान बरी कामां आसली. दुबळ्या धाकट्यांक तो पावतालो आनी देव बिरांतीचो मनीस तोबीत जावन आसलो पळय ताच्या जिवितान. सेम कार्नेलाच्या जिवितान देव बिरांतीचो तो आनी दुसरे मागण्यांत ती आसलो सेवा साखरेंत तो पयलो जावन आसलो. मुखार एक दीस दनपाराच्या सुमार 3 वरांचे एक दीस दनपाराच्या सुमार 3 वरांचे ताणे एक दर्शन देखले. देवाचो एक दूत ताच्या कुडा भितर येवन कार्नेला म्हणून ताका उलो कार्नेल म्हण देवाच्या दुतान कार्नेला उलो मारलो. मुखार ते ताणे दर्शनान पळयले. ते दर्शनान ताणे पळयले. मुखार देवदूताक पळोवन तो भियेलो. आनी कितें सोम्या म्हणून ताणे विचारले. मुखार तो देवदूतान ताका जाप दिली. तुजी मागणी आनी तुजे दान धर्म आनी तुजे दान धर्म देवा हुजीर पावला. तुजी मागणी तुजे दान धर्म देवाच्या हुजीर पावला. म्हज्या मोगाचे न्हू इतले सेंटेन्स ह्या सकाळी हांव दिवंक आशेता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितान हांव तुमकां एक घडीत सांगता. हांवें आयकल्ले घडीत ब्रदर आमच्या फिरगेचेर प्रत्येक तरान एक व्यक्ती आसलो. तो व्यक्ती कट्ट पियातलो आनी संवसारान ताचेच एक जिवीत जिवन आसलो. मात्र हिंदुवांची मरोदी मुस्लिमांची मरोदी क्रिस्तांवांची सगळ्यांत तो भाग घेवन आसलो. पण ताच्या मरणाक इतलो लोक आसलो की ते चिंतूंकूच जात ना. कित्याक जावफ्रो तो बेबदो जावफ्रो त्या जिवितांत सगळें तेणें होप सांडला जाल्यार पियोण्यांत ती तो बरी करणी करनासलो. जायते फावटी आमकां कळटा म्हज्या मोगाचे न्हू नाकारी म्हूण आसलो व्यक्ती समाजान जायते कामाक तो पावता. जायते फावटी आमी भाग्यवानपणान जिवन इतले मागणे कर हप्ते हप्ते कुमसार कर. थोड्या फावटी आमी शेजारी व्हडल्यारी थोड्या फावटी वचना. शेजारी नाका घरांत आसता गोवूस जावफ्रो घरांत आसता बायलस घरांत आसता कामाची कश्टाक सांपडल्यार आमी थोड्या फावटी पळयनासतना असले दीस आसूंकी पुरो. तशें जाता जाल्यार ह्या सकाळीच्या वेळार आमी प्रत्येक 2 संगती वयर ध्यान दिवंक जाय. देवाचो दूत कार्नेलाक दिश्टी पडलो आनी कार्नेलाक घेवन म्हणा लागलो की तुजी मागणी आनी तुजें दान धर्म ओन्ली मागणी मात्र म्हणून ना देवाची उता तुजें दान धर्म तुजे मागणे देवाच्या हुजीर पावला मनशांचे हुजीर न्ही. जावफ्रो कार्नेला गुप्ती रितीन दान धर्म केला. जावफ्रो कोणाक कळनातल्या बरी कितली भाव भयणी आसा आयच्या तारखेर कोणाक कळनातल्या बरी कॅन्सर पेशंट हेल्प करता. कोणाक कळनातल्या बरी डायलिसीस पेशंट हेल्प करता. कोणाक कळनातल्या बरी कितल्या विंगड सुवातींनी शिकपाक पयशे हेल्प करतात. म्हज्या मोगाचे न्हू खंडीत जावन हे सगळे देवाक मानवाची कामां जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार हांगा म्हणटा की कार्नेला जिवितांत 2 आसले. देवाच्या दुतान ताका येवन कळीत केलें की तुजे मागणे आनी तुजे दान धर्म देवाच्या हुजीर पावला. सेम म्हज्या मोगाचे न्हू तो बी ताचे मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार पावले आनी क्विकली देवान आपल्या दुताक त्या सुवातेर ताच्या आदाराक दान दिलें. म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमच्या जिवितांत बरी करण्यो आसूं दी. मागणे आमकां करूंकूच जाय. मागणे आमकां आसूंकूच जाय. मागणे आमच्या जिवितांत आसूंकूच जाय. ताच्या सांगाता बरें मन बरें चिंताप बरें उलोवणें बरी करणी हें आसूंकूच जाय. ओनी बरी करण्यो मात्र न्ही. जावं आमचेर जायते पयशे आमी दान धर्म करता म्हणल्यार अशें न्ही. बरें चिंताप म्हणजे मग बरें उलोवणें हर एक दिसा आदार दिवया एकामेकाक करण्या द्वारे उलोवण्या द्वारे खाली ओन्ली पयशा द्वारे न्ही कितें ना कितें द्वारे आमी बऱ्या मनाची जावया. खंडीत जावन हे सगळे पळयतलो देव आपल्या दुताक जाण तुज्या अडचणेच्या वेळा तुज्या कश्टाच्या वेळा देव आपल्या दुतांक दाण तुका पावतलोच. कित्याक म्हळ्यार देव विस्वासी. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायनांत भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सोम्या करगा दिव्या
पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या दुःखारी काळजा दिनवाशी मोला सौम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या दिसाक दीस तूं आमची सगळं घेताय विघ्ना अनवरांनी राखून व्हरताय सतानी ती जीव कागार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय दिसाक दीस तूं आमची जतन घेताय विघ्ना अनवरांनी राखून व्हरताय सतानी ती जीव कागार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सौम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सौम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या पयली साक्ष एक भयण आपल्यो 3 साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हजे धूव बैले गांवाक कामाक गेल्ल्या 3 म्हयन्यांनी ताका पांयांची दूख सुरू जाली डाक्टर कांयच प्रॉब्लेम ना म्हणालो पूण ताका काम करूंक जायनासतना तें गांवाक पाटी येयलें हांगा डाक्टरान 6 म्हयने ट्रिटमेंट करीचे म्हणून सांगलें ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच उसर नासलें ताच्या उपरांत 2 म्हयन्यांनी तें बरें जावन ताका पेकवणी लाभली आनी ते बैल्या गांवाक परत्यान पाटी गेले म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक हार्मोनाचे प्रॉब्लेम जावन एका कडेन उबार जाल्लें आनी ताच्या उपरांत डाक्टरान सर्जरी करीचे म्हणून सलाह दिल्ली ताच्या उपरांत आमी सर्जरी करून टेस्टिंगाक धाडलें आमी पिटिशन धाडलें आनी दिल्लें देवाचें उतर सदांच मागून आसल्या आनी म्हज्या पुताचो रिपोर्ट आतां नॉर्मल आयलो म्हजी तिसरी साक्ष म्हजी सॅलरी चड जावंक हांवें ब्रदराक पिटिशन घाल्लें इन्क्रिमेंट मेळाचें म्हणून हांव सदांच मागून आसलें आतां म्हाका इन्क्रिमेंट फावो जाला म्हाका जायतें बरेंपण केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे खातीर आनी म्हज्या कुटुंबा खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटां प्रत्येक थरान डिवायन मर्सी पंगडाचो आनी सर्वांचो उपकार बावडटां दुसरी साक्ष एक भयण आपली साक्ष दिता ती म्हणटा हांव अनिता हांव मंगळूर थावन म्हजी साक्ष दितां म्हज्या फ्रेंडाच्या पुताक PUCंत बरे मार्क्स मेळोवंक आमी देवाचें उतर उसर नासल्या ताका आतां बरे मार्क्स फावो जाल्यात आनी तशेंच ताका सेंट जोसेफ्स इंजिनियरींग कॉलेजींत कंप्युटर सायन्साक सीट जाय आसली पूण ताका ECंत सीट मेळिल्ले वरवीं ताचो सब्जेक्ट ताका मेळो नासल्या वरवीं तो निराशी जावन आसलो आनी एका हप्त्या उपरांत ताका कॉलेजींत परत्यान फोन आयलो आनी ताणें म्हणलें तुका कंप्युटर सायन्साक सीट आसा तुवें टॉपीक चेंज करयेत म्हणून येदो व्हडलो देवान ताका उपकार केलो आनी ताच्या काळजान ताणें कितें आत्रेगलें तें ताका फावो जालां देवान केल्ल्या ह्या वर्त्या आजापाक आमी ताका काळजान थावन अर्गां दिता आनी तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाचो आनी सर्वांचो आमी उपकार बावडटा साम 121 सगळ्या वायटांतलो तो सर्वीस परतीव म्हाका आनी तुका राखतालो त्या खातीर सगळे सांगात म्हणून उचारया 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता
सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचोना आनी रातचो चंद्रेक तुका त्रास दिवचोना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. पहिली साक्ष. एक भयण आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवा खातीर हांव सदांच मागतलें, पूण तो सडनली अवचित मरण पावलो आनी ह्या वरवीं हांव कंगाल जाल्लें. देवाचेर शिणटालें आनी ब्रदराक मागण्या वेळार तुमच्या घोवा खातीर मागा म्हणून म्हणटना हांवें म्हज्या घोवा खातीर मागल्लें. देवा, तुवें कित्याक म्हज्या घोवाक म्हजे थावन पयस केलें म्हणून रागार जातालीं. पूण डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या भयणीक फोन केल्ल्या वेळार तिणें म्हाका मस्त समजायलें आनी देवाचे कुशे मुखार आमी कितेंच न्हय म्हणून सांगलें. आनी सवकास हांव देवा थंय परतलीं. देवा, हांवें म्हज्या घोवाच्या मोगा वरवीं अशें केलें. म्हाका बक्षी म्हणून हांवें मागलें आनी हांवें देवाची खुशी म्हणून ओपोवन, देवा, तो तुजे लागीं आसा आनी म्हाकाय बऱ्या भलायकेन दवर आनी म्हज्या कुडीक आनी म्हज्या मोतीक समाधान दी म्हणून मागलें. आतां हांव समाधानान आसा. पूण एकच फावटी तें घडीत म्हज्या मोतींत येतना देवा कडेन ह्या दुखींतलें म्हाका निवार, तें समाधानान तें ओपन घेवंक म्हाका कृपा दी म्हणून मागता. म्हज्या घोवाच्या की व्हरतो तूं जावन आसाय. तूं म्हाका मेळ्ळ्यार सगळें म्हाका मेळ्ळें बरें म्हणून आतां म्हाका समाधान आसा. देखून देवान ताची खुशी समजूंक म्हाका कृपा दिल्ल्याक हांव देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां आनी ह्या विशयांत म्हाका कुमक केल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाचो हांव काळजांत थावन उपकार बावडटां. दुसरी साक्ष. सुशीला लोब म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव 3 वरांच्या आराधना वेळार म्हजी विजा अप्रूव जावंक मागतलीं. एप्रिलाच्या पयल्या शुक्रारा आराधना वेळार ब्रदरान एकल्याची विजा अप्रूव जावंक राखोन आसा. ती विजा अप्रूव जाता देवाचेर भरवसो दवरूंक सांगलें. 2 दिसां भितर म्हजी विजा अप्रूव जाली आनी त्याच दीस हांवें काम करूंक सुरू केलें. म्हजी दुसरी साक्ष. म्हज्या सिस्टर इन लॉक सिझेरियन जाल्लें आनी ताका सिझेरियन उपरांत 1 म्हयनो म्हणसर मेजर प्रॉब्लेम्स आसले. हांवें आराधना वेळार मागलें आनी एक दीस आराधना वेळार ब्रदरान सिझेरियन जाल्ली एक व्यक्ती तिचेर मेजर प्रॉब्लेमांत थावन बरी जावन आसा म्हणून सांगलें. आनी ताचे उपरांत आवय आनी भुरगें मस्त हुशार जालीं. हे सर्व अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी पंगडाचो हांव उपकार बावडटां. म्हज्या मोगाचेर एक घडी आमचो हात उक्तो दवरया. सकाळच्या वेळार परमोन देवाच्या आश्रयांत रावया आनी सरपदवितेच्या सावळेंत वस्ती करया. आनी आमी म्हणूंक जाय, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विस्वास तुजेर दवरता. कश्टामध्ये इरारामध्ये कितले बाबणे सकाळच्या वेळा कितेंय एक अस्कत काही दसून आसा, कितले बाबणे मती तुमचे चंचल जावन आसा, पीस ऑफ मायंड ना, समाधान ना. ह्या सकाळच्या वेळा ताच्या आश्रयांत राव, ताच्या सावळेंत वस्ती कर. ह्या वेळा ताच्या सावळेंत साम 91 वर्स 1 and 2 परतून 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 म्हणया. जांफ्रो खंयची अडकळ तुका दोशी दिवन आसा, जांफ्रो असमाधान बेसराय हातागाल्ली कामां जायना डिस्टर्ब जावन आसाय, खंयची कांतोणी तुज्या मतींत आसा, भिया नाका. ह्या वेळा ह्या सकाळच्या भिया नाका, तुजो देव तुज्या सांगात आसा. बापा, ह्या सकाळच्या वेळा ह्या लायनी आसते मात्र न्ही, सगळ्या संवसारांची येतल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर, तुज्या भुरग्यांची दया दाखय. तांची निरासपण, तांची अस्कतकाय, तांचें असमाधान, तांचें उणेपण, तांची कावजिणी, तांची भिरांत प्रत्येक हातागाल्ली कामां पावता पावनात कितेंय एक सकट डिस्टर्ब करनासा. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान निताळ कर. तांकां येताना आनी वेताना पाटी येताना राखून व्हर. आनी प्रत्येक कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या लास्ट स्टेजीर आसा, मात्र न्हय की आज खंयच्याय कश्टाक ती वळख जाल्या बापा तुवेंच राखोवंक जाय. बापा, आमी जणकली तुज्या सावळेंत वस्ती करता. बापा, तुमचो आमचे कोटे, तुमचो आमचो आदार, तुमचो आमचें सर्वस्व जावन आसा. त्या खातीर आमी तुज्या हातान हे सर्व गरजो उबारता. आमेन. म्हागाचे न्हू, जणकलांचो तुमचो दीस नंदनाचो जावं दी. सगळे भिरांतीतावन तो देवच तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. सगळ्या वायटातावन तुमी भायर वेता आसतना, भितर येता आसतना तुमचो पांय फातर आदाळनाशे तो देव आपल्या दुतांक दान तुमकां राखून दी, सांबाळून दी. आमेन. प्रत्येक तरान आज सांजेर 7 ते 9 पिडेस्तां खातीर विशेष पे कोणीचे मागणें आसा.
हांव आनी प्रत्येक फादर सबेस्टीन त्या सुवातेर आसतलो दनपरां प्रत्येक तरान माग्या सर घरचे वता खातीर आमेन. परत्यांच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. पयली साक्ष. शुभा म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव 2 वर्सां हांव ब्रदराचे मागणें आयकतां. फेब्रुवारी म्हयन्यांत हांव ताच्या रितीरेक एटेंड जाल्ली. आदल्या हप्त्यान म्हाका ब्लिडींग जावंक सुरू जालें. धाकटेरान DNCकान बायोप्सी करीचे म्हळें. हांव मस्त भियेली. ब्रदराच्या रितीरेंत विनंती बरी तेरवली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वाचून आसली आनी भावार्थान आनी भरवशान ती उतरां वाचतलीं. म्हजो रिपोर्ट कॅन्सर ना म्हणून आयलो. ह्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां आनी डिवायन मर्सी पंगडाचो हांव उपकार बावडटां. म्हजे खातीर मागल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडटां. दुसरी साक्ष. आंजेला मोरास म्हणली भयण गोंयांत हांव आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हाका स्पॉन्डिलिटीस आसलें आनी आतां म्हाका पेखवणी लाभल्या. आनी दुसरें, म्हज्या घोवान सोरो सोडला. तिसरें, म्हज्या दुवेक भुरगें जावंक हांव मागतलें आनी आतां तें प्रेग्नंट आसा. देवान केल्ल्या सर्व उपकाराक आमी काळजांत हांव अर्घां दिता आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाचो हांव उपकार बावडटां. तिसरी साक्ष. एक भयण आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक काजार जावन 4 वर्सां जाल्लीं, भुरगीं नातिल्लीं. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच हांव मागोन आशिल्लीं. 2 म्हयन्यांनी म्हजी सून कन्सीव जाली आनी आतां एक सोबीत चेरको भुरगो ताका जल्मला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां आनी आमचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाचो हांव उपकार बावडटां. चवथी साक्ष. एक भयण आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हज्या पापाक किडनीचें प्रॉब्लेम आशिल्लें. ताचें कंडिशन मस्त पाड जावन आशिल्लें आनी ह्या वेळार आमी देदस्पर जाल्लीं. पूण भावार्थ आनी बरवसो सांडिनासतना आमी ब्रदराक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच उसार नासलीं आनी आतां म्हजो पाप्पा बऱ्या भलायकेन आसा. हांव देवान येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या खातीर ताका काळजांत हांव अर्घां दितां आनी तशेंच मागल्या ब्रदराचो आनी डिवायन मर्सी पंगडाचो हांव उपकार बावडटां. अर्घां तुका सुम्या जेजू, हगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू.